केलेले भुरगे आमगेर मागलेले बरें ताका कोर कुशाल ताका दोर सायबिणीक आंगोयल्ले बऱ्या मोनान मागले मू मागणे मोजे आयकोले काजार जातूच एकाच वर्सान भुरगे आमगेर जल्मले भुरग्याक जल्मा काडटाना बायल म्हजी सिरियस आसली गोच्यांनी खबर सांगतो तोकली म्हजी पिशी जाली फाटी फुडें पळोवंक ना गोंया वेळची टिकेट काडली गोंयच्या एअरपोर्टार सावन येताना टिकेट पासपोर्ट वाटेक सांडली पासपोर्ट टिकेट सांडली मू कोची सोगली चिंतूंक पडटा कितें कोत्तोलोय कसो वेतोलोय मोनान वायट विचार येता जाता दोनीक फुडें घालून सोर्गीच्या बापाक उलो मारता मागणें कोत्ताना पासपोर्ट टिकेट घेवन एक मनीस भितर सोदता सांता दोनीच्या कोपेलाशी दर्शन करूंक हांव थांबलोलो टिकेट आनी पासपोर्ट म्हजी थंयसरूच हांव विसरलोलो दोयालेक तो पोरगो मनीस कसो पळयात घरा आयलो सातांतून व्हड मिलाग्रेचो ताणेंच ताका म्हजेशी पावयलो दोशीच बोमाय एअरपोर्टार एक पाट म्हजी पासपोर्ट सांडली लोक एकटोलो बोबाव जालो बायलूय दुका बोरीत जाली ये बॉम्बे मेरी जान सोगलींच आसोंक लागली सांतांतून केलो उलो लोको जाप जालो 1.5 वरान मास्कोत मेवली सांतांतून जावन आसा एक दोतोराचो दोतोर तुज्यो वस्तू सांडलेल्यो मेवता भावार्थान तूं मागशितो सगल्या सादा बरोचो देवान ताका दिला पावो सोगो क्रिस्तांव मोगान जिवोन सोर्गीच्या बापाक उलो